मोगळा सुम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांत आमी समर्पण दिता. वर्त्या तुज्या मोगा खातीर तूं आमचे कडेन उलोवचो सोमी आनी तुज्या आत्म्या मुखांत्र तुज्या उतराचें प्रकटण आमकां दिवचो सोमी तूं जावन आसाय. त्या खातीर तुका अर्घ दिता. पवित्र आत्म्या तुका ह्या जाग्याचेर आमी स्वागत म्हणटा. आमी आसले कडेन हर एके कडेन आनी ह्या माध्यमांत तुजी सकत घालन तूं आमचे कडेन तूं उलय. तुज्या उतराचें प्रकटण तूं दी. आमकां शिकय आनी कितें आमी शिकोवंक येता आमी तें आमच्या काळजांत तें घेवंक तूं आशिल्लें बरी घेवंक, तुवें सांगचें बरी घेवंक, तुवें दिल्ल्या प्रकटणांत घेवंक आमकां तूं साध्य कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. ओके, आज मागण्याच्या विशयांत हांव मुखारसून वरना गार एक विजना विशयांत आमच्या परत ते एक उडास दिवच्या खातीर आनी ते परत पळोवच्या खातीर आमी विसरनाशें आनी ते एक फकत ती एक आमी उतरान सांगच्या की चड आमच्या काळजांत ताचें एक कॉम्प्रेहेन्शन, काळजांत एक समजणी आमकां आसूं त्या विशयांत. आनी आयचे टॉपीक जावन आसा टू बी लायक जीजस, टू बी मोर लायक जीजस. तशें म्हळ्यार कितें जेजू बरी चड जावंक म्हण जावचें आमचें विजन, आमचें दर्शन म्हणून आमी म्हणटा. ताचो अर्थ कितें, वॉट डज इट मीन, ट्रायंग टू अंडरस्टँड ए लिटल मोर. तें आनीक इल्लें गुंडायन आनी विसरलें जाल्यार परत ताचें एक प्रामुख्यता आमच्या जिवितांत आनी आमच्या काळजांत आनी आमच्या दोळ्या मुखार आसूंक. आनी ह्या दिसांनी कितें सोमी उलयता तें सारक्या रितीन समजून घेवच्या खातीर आनी आमच्या दर्शनांत मुखार वयच्या खातीर आनी जें सभेंत आमी आतां मागण्याक वयता आसतना, आमी मागणें करता आसतना, आमी प्रेयर वॉकाक चलता आसतना आनी सुवार्थेच्या विशयांत, सुवार्ता दिवच्या विशयांत आमी कितें सर आयकता, शिकता आनी देवान आमकां उपयोग करी जाय म्हणल्यार आमी आशेवन आसता आसतना ह्या टॉपिकाचेर, ह्या दर्शना विशयांत आमकां चडीत पवित्र आत्मो चडीत एक उजवाड फांकयतलो म्हणून म्हजी आशा जावन आसा आनी हांव पातयेतां तशें करूंक म्हजें मागणें जावन आसा आनी तशें जावन दी म्हणून आमी हर एकलीं मागया. ओके, सो टू बी मोर लायक जीजस, जेजू बरी चड जावचें म्हळ्यार कितें तें म्हणलें आमी इल्लेशें चडीत गुंडायन आमी पळोवंक या. थोडी स्क्रिप्चर्स त्या आमच्या विजन कार्डाचेर आमचे कडेन आसात ऑलरेडी. थोडी तें नवें कार्ड करता आसतना फस्टाक आसलें थोडें हांवें तें तांतलें काडलें जागो नासलो म्हणल्या खातीर, पूण आमी उलयतना त्या विशयांत आमी उलयल्या. ओके, सो परत एक फावटी तें जेजू बरी जावचें म्हळ्यार हांवें पळोवंक जेजू बरी, पळोवंक जेजू बरी दिसचें न्हय, हांवें पळोवचें जेजू बरी. ओके, हांवें जेजू बरी पळोवंक शकचें. जेजू हांगा आसलो जाल्यार जेजू कशें पळयतो, एका मनशाक जावयेत, एका सन्निवेशाक जावयेत, सभेंतल्या लोकांक जावयेत, चुकोवन पडलेल्यांक जावयेत, गरज आसलेल्यांक जावयेत, दुखांत आसलेल्यांक जावयेत, कोणी ते मोर पावल्ल्यांच्या विशयांत, कोणी कुटुंबांत मोर्न पावले त्या झाडा ती दुखांत आसच्या वेळाचेर जेजू आसलो जाल्यार जेजू कितें म्हणतो जावयेत, जेजू कशें तांचे कडेन एक स्पंदन करतो जावयेत तें चिंतून एक बूक वाचलो म्हाका उडास आसा आनी ताका रिलेटेड जाल्लीं चलनचित्रां पळयल्लें म्हाका उडास आसा, क्रिश्चन मुवीज. वॉट वूड जीजस डू, जेजू कितें करतो आसलो, जेजू कसो वेवहार करतो आसलो, त्या रितीन आमी चिंतूं जाल्यार आमकां चड जेजू बरी जावंक साध्य जाता. ऑफकोर्स चिंतल्यार मात्र पावना, पूण
कितें पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता, पवित्र आत्मा कितें शिकयता, पवित्र आत्मा खंयच्या रितीन आमकां वाडोवंक करता तें ताका आमी अधीन जाता आसतना, पवित्र आत्मा आमकां आमचे थंय ताचे क्रिस्ताचे गूण हाडटा आसतना, हाडूंक तो कितें करता तें ताची शिकोवन येता आसतना, पवित्र आत्मा उगडापण दिता आसतना तें सकयल आमी आमी करता आसतना आमी चड आनी चड जेजू बरी जावंक शकता. ओके, सो हें थोडे हांवें तें म्हजें ध्यान करता आसतना म्हज्या मोतींत पवित्र आत्म्यान घाल्लीं, म्हज्या नोट्सांत कितें पुरो बरयन आसा हांव आनी मुखार हांव मागणें करतलो ह्या विशयांत. तशेंच आमी सगळ्यां करूं जाल्यार फकत एक दर्शन म्हणून सांगून तें बायपाट करन खाली आसोन तशें करनासतना बगार पवित्र आत्म्याक आमी सोडून दिता जाल्यार पवित्र आत्म्या म्हजे थंय तें जेजूचें सारकें तें आसा करची तुजी कशी जावन आसा. तुज्या उतरांत हांव पळयतां तें आमी आतां पळयता. तशें जावंक हांव सोडून दिवं जाल्यार ती आशा म्हजे थंय आसा जाल्यार तें मागणें म्हजे थंय आसा जाल्यार तें समर्पण म्हजे थंय आसा जाल्यार तें प्रयत्न म्हजे थंय आसा जाल्यार आमकां एक शब्द सोम्यान ह्या दिसांनी दिला, बिईंग इंटेन्शनल. तें उद्देशपूर्वकी हांवें मागता आसतना उद्देशपूर्वकी, हांवें विधेय जाता आसतना उद्देशपूर्वकी तें विधेय जावचें. हांवें कितेंय मागल्लें तें उद्देशपूर्वकी हांव मागता आसतना म्हाका तें दिता देव, तें घेवचें हांवें घेवंक हांव तयार आसल्यार मात्र तें तो दिता. फकत हांवें हेरां मागतात म्हणून मागनासतना बगार म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतावन ती आशा आनी सभेक तो तयार करते आसा. ह्या दिसांनी मिसावांत तो तयार करते आसा, आमकां मागण्यांत वसोंक तयार करते आसा. दुसऱ्या सबार सेवकांच्या जिणयेतावन आमी आयकत आसतना तांचें मागणें, तांचें रडणें, तांणी देवा मुखार राखून रावचें आनी तांकां देवान यूज केल्लें तें सकट आयकत आसतना आमचे थंय ती एक उर्बा देव घालता आनी तें इंटेन्शनल आमी जावंक तो करता. तर हांवें पळोवंक जेजू बरी, हांवें आपडूंक जेजू बरी, म्हज्या स्पर्शांत जेजूचो स्पर्श हांव घेता गी. खंयच्या रितीन हांव आपडटां, कोणायके आपडटां जाल्यार, हात दिता जाल्यार तातूंत तें एक उगडापण देव आमकां देवाचो आत्मो आमकां दीत जाल्यार मोग करूंक जेजू बरी, दया दाखोवंक जेजू बरी. हे थोडे संगती बरयल्ल्यो, पयलें बरयल्ल्यो, मागीर बरयल्ल्यो आनी थोड्यो हांव ते विवर्सून आनी उतरांत आमी पळोवंक वता आसतना दया दाखोवंक जेजू बरी, सुवार्ता व्हरूंक जेजू बरी, मागण्यांत जेजू बरी, बापाची खुशी करच्यांत जेजू बरी, बापाच्या घरा खातीर उर्बेंत जेजू बरी. आनी हें आमी कुडसून वशेत कोणना देवाच्या उतरांत आमी रावता आसतना देवा कडेन आमी मागोन आसता आसतना ह्या विशयांत मागोन आसता आसतना पवित्र आत्मा आमकां सडीत तो दितलो. ओके, सक्कड आमी बायबल स्टडी करून प्रयोजन ना, संदेश आयकोन प्रयोजन ना, आयतारा येवन प्रयोजन ना जर आमी इंटेन्शनल आनी देवाच्या आत्म्याक विधेय जावन अधीन जावन देवाचें काम म्हजे थंय आनी म्हजे मुखांतर जाय म्हणल्यार त्या एका उर्बेन, समर्पणान, मागण्यान आनी पेसाडणेंत हांव ना जाल्यार म्हजे हांव सडीत कितेंच देवाच्या राजाक जावचें ना. हांव फकत हांगासर एक तें मागणें म्हणून एक समर्पण करन फकत एक देवाच्या मोगा विशांत, देवाच्या कृपे विशांत मात्र म्हाका तें पसंद जाता आसतना म्हाका तें मस्त संतोश जाता, दादोसकाय दिता, तें मात्र हांव उलोवन या समजोन दुसरें कितेंय जेजू बरी जावंक हांव आशेना जाल्यार म्हजी जिणी तो बदलता, म्हजे चिंताप तो बदलता, हांवें पळोवची रीत बदलता, हांवें समजोवची रीत बदलता, हांवें वेवहार करची रीत बदलता, हांवें एकामेकाक बगसूंचें रीत, हांवें बगसूंच्या विशयांत आत्तां सांगूं ना म्हूण चिंता हांव तें आमी कुडसून बगसूंक जेजू बरी. ओके, बगसूंक जेजू बरी हें सकड सुलाभान तें येना, तें कश्टांचें जावन आसा. देखून आमी फकत तो म्हजो मोग करता ताच्या मोगा विशांत आमी केदाळय उलोवन आसो. प्लीज डोंट गेट मी रॉंग, त्या विशयांत उलोवचें रावोंक न्ही म्हणचें हांवें, पूण तितल्यांतच आमची दादोसकाय ताचे विशयान जेजू तुजे गूण म्हजे थंय येवंक हांवें कितें करूंक जाय, हांवें सोंसून व्हरच्या विशयान जेजू बरी, बगसूंच्यान जेजू बरी हें सक्कड जायचें जाल्यार
हांवें तें पाशार जावंक आसा तें करच्या खातीर. पवित्रपण म्हजें तें, नितळाय म्हजें तें, म्हजें काळीज नितळ, म्हजे दोळे दिश्ट नितळ, म्हजे उतार नितळ, म्हजे उतार कुरपेचें उतार, म्हज्या उतरान तावन ताची सकत वाळचें तसलें उतार, म्हज्या हातान तावन ताची सकत वाळचें तसलें उतार. मेळ्या आयदनान तावन तो दिवंक आशेना. आमी एका कॉन्फरन्सांत आसले हांव त्या वेळाचेर तो सेवक सांगतालो, खंयच्यान तूं दिताय, ऑनर, वीथ ऑनर आर यू गिवींग. तो मोग तुवें दिवचो, तो एक गौरव दिवन आसा गी तुजें ताव. कोणाचो मोग करता म्हणटा खंयच्यान तूं दिताय, मेळ्या आयदनान तूं दिताय गी. तर आमचे दोळे, आमचे उतार, आमचें काळीज तें नितळ आसून तांतू तावन आमचे सकड वळोवंक. सो देखून आज आमी जेजू बरी जावंक म्हणटा आसतना पवित्र आत्म्याक एलाव करया. पवित्र आत्म्या, म्हजें तें तूं कितें करूंक जाय तें कर तूं. जेजूचो स्वभाव म्हजें तें हाडच्याक कितें तुका करूंक जाय तें तूं कर. हांवें फकत जेजू बरी जाय म्हूण सांगून म्हणलेक्षान या मागणें केल्लेक्षान तें जायना. हांवें सोडून दिल्यार मात्र पवित्र आत्म्याक म्हजें तें करूंक साध्य जाता. ओके, तें उडासान दवरून आमी मुखार या. फस्ट एक उतार आमी पळयता रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8वो अध्याय 29. थोडी मस्त उतरां आमी पळयल्यांत, पूण तें नव्या रितीन आज पळोवया. पवित्र आत्म्याक आमचे कडेन उलय म्हूण सांगया. पवित्र आत्म्याचो उजवाड थंयसर घालूंक आमी सांगया. आनी हांवें सांगिल्लें मात्र न्ही, ताच्या चड गुंडायंत देव आमकां दिवंक शकता. 8:29 तें आमी वाचया आनी तें अशें सांगता की तें देवाची खुशी. हें आमचें एक बरें आयकूंक म्हणल्या खातीर तें विजन न्ही. आमचें विजन जावन आसा देवाच्या उतरान तावन आसलें तेंच विजन, आमचें दर्शन. आनी एका दिसान तें जावचें न्ही. विजन इज फॉर एन अपॉयंटेड टायम. तें करच्या खातीर पवित्र आत्मा आमचें तें पेसाडटा. ताच्या सेवकां मुखांत्र, ताच्या भुरग्यां मुखांत्र तें साध्य करता. तें उतार येता आसतना ताणें ती शिकोवन दिवच्या खातीर, तरबेत करच्या खातीर म्हणून दवरल्या सेवकांक हांव तें उतार येता आसतना Ephesians 4:11 आमी पळयता. टू एक्वीप द सेंट्स फॉर द वर्क ऑफ द मिनिस्ट्री म्हणून सांगून तें सकड करता आसतना जेजून सभेक तयार करच्या कसो करता. 5 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत आमी पळयता. थंयसर सांगता तें कळंक नासलेली, तिबो वा मिरी नासलेली, नितळ, पवित्र, सोभायन भरलेली, महिमेन भरलेली. ओके, कन्नडांत, कोंकणींत, इंग्लिशांत सकड घालून आमी पळयतना थंयसर तो सकड अर्थ आमकां मेळटा. कसली सभा, तसली सभा, तशें जावच्या खातीर पवित्र आत्मा आमकां ताच्या उतरां मुखांत्र, ताच्या आत्म्या मुखांत्र तो काम करता आसा. ताच्या सेवकां मुखांत्र, ताका समर्पीत जाल्ल्या सेवकां मुखांत्र पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकोन ते उतार हाडच्या. पवित्र आत्म्या कडेन मागोवन सभे खातीर ते एक बर्डन, एक जबाबदारी आसच्या, भार आसच्या. तसल्या सेवकांत हांव तो हाडटा उतार. पवित्र आत्मा आज कितें सभेक सांगता तें हाडटा आसतना तशें पुरा जाता. तर देवाची खुशी कितें? देवाची खुशी जेजू बरी आमकां करच्या खातीर. आनी तेंच विजन आमी घेवन मुखार चलता. सो 8:29 रोमागरांक 8वो अध्याय. सो 29 आमकां अशें वाचूंक मेळटा. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला. ओके, सर तें आमी हाडलें. आपल्या पुताच्या सारकेचें जावंक ताणें निर्मिला आनी तो वावुरता. जेजू पवित्र आत्म्या मुखांत्र वावुरता. जेजू ताच्या सेवकां मुखांत्र वावुरता. सेवकां थंय पवित्र आत्मो घालून आनी आमकांच तो उलयता. आमकांच आमचे खातीर तो उलयता. तर जेजूचें सारकें तें आमचें तें आसचे खातीर आमकां फकत तें एक सिनर्स प्रेयर म्हणून हांव बचाव जालो
म्हूण सांगून केदाळे तातूंत संतोश पावोंक न्ही बगार हांगासर आसोंक ताचें शीस म्हूण दाखोवन दिवचें तसलें आमी कोणाक वळखता कोणाक आमी रेप्रेजेंट करता कोणाचें म्हणून सांगून आमी दाखोवन दिवचे खातीर फकत कंतारां गावंक न्ही आयतारच्या दिसा आमीच ती विंचून काडलेली कुळी रायाळ याजक वर्ग म्हूण सांगून बगार ती रायाळ याजक वर्ग जावन जियोंक आमी आपयला आमच्या जिवितांत तें दाखोवंक ताचें शीस आमी देवाची भुरगीं म्हूण सांगता आसतना तें दाखोवन दिवचे खातीर आमी ताचो विशेश लोक ताचे ते गूण ताचे ती स्तुती ताचे ते अद्भुत कृत्यां आमी ताचे विशयांत गाजोवंक आमचें तें दिसून येवचें आमी ह्या संवसाराच्या एलिमेंट्स ह्या संवसाराच्या त्या संगतींच्या अधीन नांव तातूंत आमकां देवान काडलां तातूंत सुटका दिल्या आनी आमकां ताच्या पुताच्या राजांत ताणें दवरलां म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर आनी त्या एका संगतींत तो मुखार व्हरता ओके सो हिब्रूस 2:10 आमी पळोवया हिब्रूस 2:10 आमी पळोवया सर्व वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आसलेल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या कर्ताक जेजूक कश्टा मुखांतर पयलें संपूर्ण करी जंय आसलें ओके हांगासर इतलें आमी पळयल्यार पुरो उरल्या ते गमान व्हरूंक न्ही फकत हांगासर आमी पळयता जायत्या पुतांक जेजूच्या सारक्यांत आसलेल्या पुतांक तो थंयसर तयार करते आसा कोण पवित्रत्म तयार करते आसा जेजू तयार करते आसा पवित्रत्म्या मुखार पवित्रत्म्याक जेजून दान दिला हांगासर ओके बापान दान दिला जेजून दान दिला तो हांगासर आसा ताच्या सभेंत आसा सभेंत तो सोबेन तो काम करता आनी खंयचें तो करता आमी ताचें प्रेजन्स पळयत आसतना आनी एक उतार पळोवचें जाल्यार 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3:18 थंयसर आमी पळयता तें कितें सांगता तो आमचे ते एक पडदो तो काडला आमचेर तें दांकाण आसलें तें काडलां 16व्या वचनांत सांगता आमचें तें दांकाण काडलां जेजूक आमी पळयतना जेजूक आमी लागीं सरतना जेजूचेर आमची दिश्ट घालता आसतना जुदेवान केल्ले बरीत आमकांय कितें करता जेजू सरशीन आमची दिश्ट व्हरता आसतना आमकां तो पळोवंक करता कितें पळोवंक करता जेजू कोण म्हणलें पळोवंक करता जेजूची महिमा तो पळोवंक करता जेजूच्या उतरान तावन जीव येवचे बरी तो पळोवंक करता ताच्या उतरान तावन तो एक स्क्रिप्चर आसा किर्तनांत तें सांगता ओपन माय आयज टू सी वंडरफूल थिंग्स फ्रॉम युअर लॉ तो दोळे उक्ते करता पडदो तो काडटा आनी पळोवंक तो करता दिश्ट तो दिता अद्भुत दिश्ट सर्गींच्यो संगती ग्रहण करच्यो पळोवच्यो सर्गींच्या त्या जीवदाताराक पळोवचें महिमेच्या रायाक पळोवचें कुर्पेच्या सागोराक पळोवंक जायशें तो दिश्ट तो उक्ते करता आनी ताच्या महिमेंत ताका आर्शांत आमी पळयल्ले बरी ती प्रतिरूप आमी पळोवचें बरीच आमी पळयते रावता आसतना देवाचें उतार कितें सांगता तें सांगता सोम्याचे महिमेन आमी चड आनी चड परजळटा ओके हांगा ट्रान्सलेशन चूक केलां ताणें महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आर्शे आमी न्ही आर्शांत पळोवचे बरी आमी तें पळयते आसा कित्याक म्हळ्यार आतां सगळी ती महिमा आमकां पळोवंक जायना पवित्रत्म ते एक उगडापण दिते आसतना आमची कॅपॅसिटी आमची भितर आत्म्याची ती कॅपॅसिटी तो चडयता चड आनी चड पळोवच्याक सो आमी म्हजो नातू तो व्हड जाता आसतना ल्हान आसतना आमी ते आसले हांव ताचे विशयांत आमी ते सायंटिफीक संगती आनी आमकां मस्त जाणांक गोत आसा जावंक पुरो ते अरंबर तांकां ते आमकां पळयतात जाल्यार तांकां दिसना ते ओके तांकां आवाज मात्र आयकता पूण तांच्या दोळ्यांची दिश्ट ती सकाळ डेवलप जावन ती मागीर तांकां चड आनी चड पळोवंक जाता आतां तांकां सगळें दिसता पळयतना वळख कळटा कोण म्हणलें तें सक्कड तांकां कळटा ओके तें तशेंच
एकच फावटी आमकां ती महिमा पळोवंक जायना, पूण पवित्रत्म तें आमी पळयतीत रावता आसतना आमची कॅपॅसिटी पळोवची कॅपॅसिटी तो चडयता. देखूनच त्या कंतरांत आमकां मस्तो फावटी अर्थ जायना आनी देवाचो आत्मो थोडे फावटी प्रकटण दिता आसतना तो आमकां सांगता आसतना आमी तें घट्ट धरून रावता जाल्यार आमकां तें कळटा. तुजी पवित्रता देखता आसतना, तुजी सोबाय हांव पळयत आसतना, तुज्या मोगांत म्हजी खुशी कैद जाता आसतना, म्हज्या भोंवतणी आसचे सक्कड संगती त्यो सावळे पर्यंत दिसता आसतना, तुज्या काळजाच्या लागशिल्लो तो संतोश भोगता आसतना आराधन करता. तें हर एक फावटी जायना तें, पूण तें हांव आशेत आसतना समर्पण चड आनी चड करता आसतना म्हजी दिश्ट चड ती उक्ती जाता. पूण हांव चड आनी चड संवसाराच्या संगती पळोवच्यांत दोळ्यांचे पुसलावण्याच्या संगतीक पळयत हांव रावन जाल्यार ती दिश्ट ती वाडना. आमकां सबार फावटी हांवें स्पेक्स दवरल्यात ते दिश्ट करेक्ट करचे खातीर. आमी सबार फावटी आमकां आत्मीक संगती खातीर आमी ती देवाच्या आत्म्या लागीं वचोन ती दिश्ट सारकी करूंक आमी विसरना जावं. पूण आज आमी हें उतार येता आसतना लेट अस अलाव द होली स्पिरीट, आमी पवित्र आत्म्याक आमचें तें काम करूंक आमी सोडया, आमचें तें एक मागणें ताचें आमी उबारया आनी सांगया पवित्र आत्म्या तुका पळोवची ती म्हजी दिश्ट तूं चडीत बळवंत कर. तें 2020 विजन येवचें बरी, म्हाका हांवें सारकें पळोवचें बरी, म्हाका तूं साध्य कर. तुजी महिमा पळोवंक साध्य जावचें बरी, तुजी सोबाय पळोवंक साध्य जावचें बरी, तुज्या उतरांत तावन ती महिमे बरी संगती चड हांवें ती पळोवंक साध्य जावचें बरी. म्हाका ते आत्मो तो उगडापणाचो आत्मो, रेवलेशनाचो आत्मो म्हाका तूं दी. म्हजी दिश्ट तूं काड, म्हजें तें कसलेंच पडदो नासलें आसा जाल्यार सोळ्याव्या वचनान सांगचें बरी तशें तें तुका सक्कड तूं काड आनी म्हाका तूं साध्य कर. हें पळोवंक कितें म्हणटा देवाचें उतार, कितलें चड हांव पळयतां गी, कितलें चड स्वस्थ रितीन हांव पळयतां गी ताची महिमा ताका हांव पळयतां गी. त्या दळा तस हातूं हांव महिमेक हांव तें कितें जाता आत्मो जावन आशिल्ल्या सोम्याचें तें काम तें ओके तें इंग्लिशांत आशिल्लें हांगा कोंकणींत तें मिस जालां. फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी तें ना, महिमेक म्हण. आनी this is the work of the Holy Spirit, by the Holy Spirit, just as by the Spirit of God. इंग्लिशान सांगता just as by the Spirit of God. तो पवित्र आत्मो तशें तो करता तो, आनी हें जावन आसा. सो हें फावंडेशन हांवें हांगासर घालतें आसतना तें पवित्र आत्म्यान आमचें तें एक तसली एक आशा घालूंक, आयतारा दीस येवंक मात न्ही, बायबल स्टडीक येवंक मात न्ही, प्रेयर मिटिंगाक येवंक मात न्ही. देवा म्हाका तें पळोवंक तूं साध्य कर, म्हाका तें पळोवंक तूं साध्य कर. ती महिमा तुजी ती पळोवंक तूं साध्य कर. तुज्या नव्या सोल्ल्याची ती महिमा हांवें पळोवंक तूं साध्य कर. कितें सकड देवाच्या उतरांत हांगासर सांगलें आसा की तें सकड पळोवंक तूं साध्य कर. काणये बरी आयकोंक तूं सोडनाका. सो अनलेस वी प्रे लायक दॅट आमी थियरी आयकोन आमकां हांव सांगलें तूं सांगतात कित्याक म्हळ्यार आमचें तें काम जायना भितर. सो देखून एक नव्या रितीन आज आमी मागया ताचे कडेन, सोम्या म्हाका तें साध्य कर, म्हाका तें साध्य कर. म्हजी दिश्ट चड तुजें तें रावोंक, तुजी महिमा पळोवंक म्हाका तूं साध्य कर. हांव वेळ करचिना जाल्यार कशें साध्य जावचें, हांव पळयना जाल्यार कशें साध्य जावचें. हांव ताची सोबाय पळोवंक शकना जाल्यार, ताची पवित्रता पळोवंक शकना जाल्यार हर एक सवळे पर्यंत जायना. आमकां आमची समस्या कितें म्हळ्यार आज तें सवळे पर्यंत जावना आमच्या जिवितांत. देखूनच आमकां मस्त संगती बांदून धरून रावतात. आतांच्या सबार जाणांक तशें जातें आसा. देखून देव आज आमकां आपयता गुंडायेक. हांव पातयेतां आमकां तशें तो व्हरतलो. आमी सगळां आशेवं जाल्यार, आमी सगळां मागोवं जाल्यार, फकत सुपरफिशियल तें वयल्या बार वचनासतना तशें जावंक आमी मागोवं जाल्यार देवाचो आत्मो तें काम करतलो. आतां विजनांत आमी बरयल्लीं तीं उतरां थोडीं आमी पळया. 1 John 4:17, 1 John 2:6 आमी पळयता. कितें सांगता,
देखून आपूण देवा तें जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणये बरी आसूंक जाय. आपूण देवाचो आपूण देवा थंय जियेता. ह्या आमी आनी एक रितीन म्हणटा थोडे फावटी जेजू जियेता, जेजू म्हजे थंय जियेता, तो जेजू म्हजे थंय जियेता. पूण तें दाखोवन दिवचें जिवीत म्हजे थंय ना जाल्यार तर एकच हांवें सांगचें फावटी ह्या त्या जियोवच्या जेजूक म्हजे थंय आयिल्ल्या जेजूक ताका व्यक्त करूंक, ताका भायर हांव सोडना, ताका जियोवंक कशें जिये जाय तें हांव सोडना. हांव ताका कैद करून दवरला, भायर येनातले बरी करून दवरला. तो जेजू कोणाक दिसना. हांव म्हणटा मात्र म्हाका एका घडये संतोश जाता, पूण जेजूक दुसऱ्यांक पळोवंक जायना. म्हजे थंय आसलो जेजू दुसऱ्यांनी पळोवंक जाय जाय. म्हजे थंय आसल्या जेजून म्हजी दिश्ट बदलूंक जाय जाय. म्हजे थंय आसल्या जेजून म्हजें उतरां बदलूंक जाय जाय. म्हजे थंय आसल्या जेजून म्हजो वेव्हार, म्हजो संबंद कुटुंबांत, हेरां कडेन, सभेंत तो संबंद बदलूंक जाय जाय. तो जेजू आसा जाल्यार म्हजे थंय आसा. हर एकल्या थंय आसलो जेजू हांव म्हणटा जाल्यार, आसा म्हूण म्हणटा जाल्यार तो म्हाका ताका बदलूंक हांवें सोडूंक जाय जाय. आनी तेंच जावन आसा पवित्र आत्म्याचें काम. आनी पवित्र आत्मो तें सांगूंक आशेता चड आनी चड. 1 जॉन 4:17 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर तें कोंकणींत सारकें ना तें 4:17. वॉट डज इट से? जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयत. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. तशें न्ही तें इंग्लिशांत तशें सांगता. 11 पार्ट मात्र हांव सांगता. आय एम नॉट गोईंग टू गो टू एवरी तांतलें. तें सांगता एज ही इज सो आर वी इन दीस वर्ल्ड. तो कसो गी तशेंच आमी ह्या संवसारांत. जेजू म्हजे थंय जियेता जाल्यार, जेजू म्हजे थंय आसा जाल्यार, हांव जेजूचो जाल्यार, हांव जेजू सारको जावंक आपयल्लो तो ताचे बरी हांव जियेत आसतना तें हायलायट थंयसर करता. आनी त्या वरवीं म्हाका जडतेच्या दिसा भिरांत ना. कित्याक ताचे बरी हांव हांगासर आसा. ताणें म्हाका दवरला हांगासर ताचे बरी जावंक. तो हांगा तावन गेला थंय देवा बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा. पवित्र आत्म्याक हांगासर ताणें धाडला म्हाका मागूंक, म्हजे थंय जियोवंक. आनी ताका हांव सोडटा आसतना, अधीन जावन सोडटा आसतना म्हज्या रक्तमासाच्या चिंतनांचेर, दिश्टीचेर, अत्रेगांचेर आनी म्हज्या त्या रक्तमासाच्या सैमता हांव येवच्या त्या उद्वेगा बरीत तक्षण येवच्या रागात हांव जावयेत, ह्या भोगणांत हांव जावयेत. ताचेर हातोटी घेवंक पवित्र आत्म्याक हांव सोडटा आसतना, थोडे फावटी वगेस रावता आसतना, उलयनासतना, उलयल्यार रागाचीं उतरां येतात, देखून उलयनासतना रावता आसतना, ह्या सोंसणिकायेन कितें जाप दिनासतना रावता आसतना, ह्या सोंसून व्हरता आसतना, तें पुरा करता आसतना देवाचो आत्मो थंयसर काम करता आनी जेजूचो गूण म्हजे थंय दिसोवंक साध्य करता. तर कसो तो गी तसोच हांव ह्या संवसारांत तशें हांव आसां गी. आनी स्टार्टिंगार आमी सांगली ती सक्कड ती एक इल्लें आमी पळोवन येता. बॉक्सांच्या विशयान जावं दी, दळ्या विशयान जावं दी, कनवळे दाखोवच्या विशयान जावं दी, मोग करच्या विशयान जावं दी, आपुडच्या विशयान जावं दी, स्वस्थता दिवच्या विशयान जावं दी, सुवार्ता व्हरण्याच्या विशयान जावं दी, मागणें करच्या विशयान जावं दी, हर एक आमी पळयत आसतना आमकां तें एक मापन, तें जेजू आमचें मापन. जेजू बरी, जेजू कितें करतो आसलो, जेजू कितें सांगतो आसलो, जेजू ह्या सन्निवेशांत कितें करतो आसलो तें आमी करूं जाल्यार त्या मट्टाक आमी वाडोवंक, सभेन त्या मट्टाक वाडोवंक म्हूण सांगून हर एका रितीन जेजूच्या त्या स्टॅचर, त्या एका मट्टाक, त्या एका स्वरुपाच्या, त्या एका हंताक आमी पावची ती ताची आशा म्हणून एफएस घरांत बरयल्या 4थ्या अध्यायांत आमी वाचता. 11-15 ह्या 16 वचनाक मुसर आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमी पळयता. तशेंच करच्या खातीर आमी पवित्र आत्म्याक, ताच्या उतराक, ताच्या शिकोवणेक आमी अवकाश दिता आसतना
आमची मोत तो रुपांतर करता आसतना आमची मोत आमची चिंतना ती संवसाराच्या चिंतपाक ताळ पडून आसलें तें सक्कड आमी एक एकच तें काडटा आसतना कसलो लायतना तें काडन नवें थंयसर हाडटा आसतना नवें खंयचें ताच्या उतरांत हांव ताच्या आत्म्यांत हांव तें सत तें आमी घेवन येते आसता आसतना पवित्र आत्म्या तुज्या उतरां मरिफात तुज्या सत्ते मरिफात तूं म्हजें थंय काम कर हें कसो लावंक हांवें कसो लायत आसतना तूं तुजी मजत म्हाका तूं कर परतून तें हें नासलें बरी स्ट्रॉंग होल्ड्स आसले मतींत चिंतपाचे स्ट्रॉंग होल्ड्स सवयांचे स्ट्रॉंग होल्ड्स ते काडन हांव मुखार वचूंक म्हाका तूं साध्य कर रोमाकारांक 13व्या अध्यायांत 14वें वचन अशें सांगता जेजू क्रिस्ताक आमी नेससय म्हूण सांगू पुट ऑन क्रायस्ट म्हळ्यार कितें सौम्य जेजू क्रिस्ताकच तुमचें ओके हांगासर झुजाक आवाज तशें नेसा म्हूण सांगता ओके सौम्य जेजू क्रिस्ताकच तुमी नेसा सौम्य जेजूचे सारकें सौम्य जेजूचे ते गूण सौम्य जेजूचे जेजू ताचे उतार तो शब्द जावन आसा मास जाल्लो शब्द कूड जाल्लो शब्द हांगासर तो आयिल्लो शब्द तस जीव दिवचो शब्द देवाचे उतार जेजू ताका तुमी नेसा ताका तुमी नेसा ताचे गुणांत तुमकां नेसया आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंतना ह्या फुडें सोडा ओके वडण्यांक ह्या टू फुलफील इट्स लास्ट नॉट जस्ट टू वडण्यांक त्या सूख वडण्यांक पाड वडण्यांक पत्काच्या वडण्यांक त्या तशें आमी समजूंक गेल्यार चड अर्था बरीत तें जाता ओके सो तशें तुमी करी जाय म्हूण न्हू देवाच्या उतरांत थंयसर सांगता पुट ऑन क्रायस्ट गालातकारांक 5व्या अध्यायांत 22 आनी 23वें वचन ह्या विशयांत आमी सविस्तार बायबल स्टडी आयकल्यात परत हें फकत वाचच्या खातीर आतां उडासा काडटा आत्म्याचें फळ तें जावन आसा मोग संतोश समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना ओके सो हर एक थंयसर आसा जेजूचे ते पवित्र आत्म्यान आमचे थंय त्या संबंधांत आमी रावता आसतना जेजू थंय आमी रावता आसतना वालीक आमी घडसोन रावता आसतना वाल जावन आसल्या जेजूक आमी घडसोन रावता आसतना जेजूच्या आत्म्याक पवित्र आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो तो ताका आमी घडसोन रावता आसतना एकवटून रावता आसतना ताका अधीन जावन आमी रावता आसतना जेजू थंय आमी पाळां रोंबोवन आमी रावता आसतना जेजूच्या उतरां थंय आमी पाळां रोंबोवन रावता आसतना जेजू थंय आनी जेजूच्या उतरांत जेजूच्या आत्म्यांत म्हणटाना ते एकच सक्कड आमी ते विंगड रितीनी आमी अर्थ करून घेता आसतना आमकां थंयसर ते सक्कड ते तो सोर्स ऑफ लायफ ते जिविताचे ते भरपूर जाता धाराळ जाता ताचे विशेष ताचे ते कृपेत हांव वाडचें ते सक्कड थंयसर मेळचें आसा आनी तातूंत आमी तो मोग तो संतोश आमचे तान व्यक्त जाता आसतना संवसाराच्या संगतींच्या कंट्रोलाचेर नासता आसतना देवाच्या आत्म्यांत हांव ते आमचे थंय उपजत आसतना ते दळा आमी क्रिस्ताक आमी नेसता दाखोवन दिता ओके फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट ते आमी करता कोलोसेकरांक 3रो अध्याय 12 ते 14वें वचन आमी पळोवचें जाल्यार कोलोसेकरांक 3रो अध्याय 12 ते 14 देवान वेंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं जावन आसलीं तुमी कणवळायेचें दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज घेवन चला तुमकां आसूंक जाय ओके आमी तें
टेन्स चेंज केले कित्याक म्हळ्यार म्हजे सेंटेन्स फॉर्म जाता आसतना थंयसर तें कितें सांगता देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळ्याचे दयाळायेचे दीनपणाचे मोवळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय as the elect of God. Therefore, as the elect of God, holy and beloved म्हणटा सांगपाव holy and beloved पवित्र आनी ताची मोगाची जावन आसलीं तुमी put on tender mercies हांगा कनवळाय म्हणून बरयला टेंडर मर्सीस म्हळ्यार कितें सुलाबायेन ते एक दया दाखोवचें तसलें ताची दया दाखोवचें तसलें काकुळट दाखोवचें तसलें एक टेंडर म्हणटा आसतना ते रुचीक खावंक तरणे म्हणून आमी म्हणटा आमी कुकुंबर आमी तवशे केदाळे हाडटा आसतना आमकां टेंडर मेळटा आसतना मस्त खुशी जाता टेंडर चिकन म्हणून आसा सो टेंडर मर्सीस त्यो देवाचे ते नवेंत ताजा फ्रेश मर्सीस आनी तसले तुमी घेया पुट ऑन टेंडर मर्सीस कायंडनेस मीकनेस लॉंग सफरींग ते सांगते आसा आनी उपरांत एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षया तुमी दितात तें बोगसणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसण्या बरी जावं पूण ह्या सगूण चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग हे सगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता सर कितें हांगासर आसा तें आमचे जिवितांत तें दिसून येता गी आसा गी म्हूण आमी एक सवाल करचें बरें फकत आयकोंक न्ही फकत तें स्टडी करता आसतना तें आयकोंक न्ही हे स्क्रिप्चर्स हांवें म्हज्या ते एक चॅलेंज म्हणून हांवें एक बरोवन दवरलां आनी ते हांव तोवळ परत ते वेता इंग्लिशान म्हाका ते बाय हार्ट आसात आतां ते स्क्रिप्चर्स थोडे हांवें आतां हांगा सांगचे ते आनी ते हांव नियाळटां हांव वॉक करता आसतना थोडे फावटी ते दळ हांव नियाळटां आनी ताचे कडेन सोम्या कडेन सांगता म्हजें मागणें आसा म्हजें जर्नल आसा थोडी मागणी हांवें करची न्ही आनी हांवें सांगचें तें सोम्या म्हज्या जिवितांत कितें जाय तुज्या उतरांत सांगता कितें जेजूचेर विश्वास दवरिल्ल्यांक ताच्या नांवाचेर पत्त्यांनी दवरिल्ल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक ताणें देवाची भुरगीं जावचो अधिकार दिलो हांव कितलो म्हज्या बापाक आब्बा बापाक ताचो भुरगो जावन म्हज्या बापाक कितलो हांव जाणा कितलो ताचे बरी त्या भुरग्या बरी हांव जियेतां जियेना जाल्यार कित्या खातीर हांव एकवटांत आसूं कित्याक हांव सोन वता कित्याक म्हाका ती एक तसो त्या मागण्याक धांवची ताचे सांगता वेळ करसूंची ताचे सांगता त्या एका मोगान रावची तसली ती एक दादोसकाय ओडणी आनी ते एक आशा कित्याक आसचे परी ना ल्हान बाळशा सांगता आमी ह्या वेळाचेर म्हज्या नातवाक तवळ पळयता आसतना ताचें तें एटॅचमेंट तांचे थंय जावं दी आमचे थंय जावं दी तें बगता आसतना हें म्हाका थोडे फावटी चिंतूंक करता ह्या दिसांनी देवा तुका हांवें त्या रितीन भोव लागशिल्ल्यान तसल्या त्या टेंडर अनुभवांत रावून हांवें आसूंक जाय आमी आसूंक जाय आनी आमी आसल्ल्यांनी ताचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर पडचे बरी तांकांय सांगूंक आमी सका जाय साकून पळय सोमी कितलो बरो आनी हें संगती फकत थियरी न्ही हें नीज तें तशें आसूंक जाय आमच्या जिवितांत हांव तें उदंड मापान बरोवन दुसऱ्यांक तें सादचें बरी पियोंक मेळचें बरी खावंक मेळचें बरी दादोसकायक मेळचें बरी तें एक वांटूंक जावचें तसलें आमकां जाय एक धार्मीक रितीन ह्या खंयच्योय एक्टिविटी आमकां जावन उरोंक नजो हें एक म्हजें मागणें ह्या दिसांनी आमी प्रेयर वॉकाक येता आसतना जावयात या कितेंय आमी करता आसतना जावयात ते दाळा ते एक भितर जावन एक
एक उलो सोम्याक आत्म्याक आतां जाल्यार सांगता आसतना दॅट्स माय प्रेयर. सोम्या आमकां हांगाच रावंक तूं सोडनाका. आमकां फकत एक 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 धार्मीक रितीन तें घेवन रावंक तूं सोडनाका. आमचे थंय एक एक्सायटमेंट येवंक तूं कर, परत येशें तूं कर. आमचे थंय तो एक थंय खतखतो मोग आनी उमाळें समर्पण आशा अत्रेग तुजें सांगता तुजें एक तें प्रेजन्स आमकां भोगूंक जावचें बरी. आराधनांत तुका पळोवंक जावचें बरी. आमकां आणकी चड गुंडायक तूं व्हरनोस. खाली इमोशन्स आमकां इमोशनाच्या की चड तूं गुंडायक तूं आमकां व्हरनोस. तुका अनुभवांत पळोवंक आमी कितें गायता तें नीज जावचें बरी तूं कर पवित्रात्म्या. आमच्या कंतरान तुजे विशयी कितें आमी गायता तुजे ती प्रशंसा आमी करता. तुज्या गुणा विशयांत आमी सांगता. तूं कोण म्हूण सांगता तें परगट करता. तुजीं नांवां आमी परगटता. तें आमकां पळोवंक साकोन पळोवंक हें नीज काल आज सदां काळ जेजू क्रिस्त तोच जावन आसा. ताचे ते एक रुजवात तें आमचें थंय दिसून येवच्या खातीर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमच्या घरांत आमी मागणें करता आसतना आमी सभेन ते सांगाता मेळोन मागणें करता आसतना देवा तें पळोवंक आमकां कर असलें आमकां जाय जें. सो त्या वेळा आमचें मागणें तें बदलता. मागणें बदलता. आमकां तें साध्य कर देवा. सो आज ही स्टडी करता आसतना ह्या स्टडीचो उद्देश इतलोच. सोम्या चड आनी चड आमकां जेजू बरी जियोंक जेजू बरी गरजेंक पावोवंक जेजू बरी आमी त्या एका सन्निवेशांत आमी थंयसर उलोवंक आमी थंयसर मागोवंक आमी थंयसर फर्मावंक आमी थंयसर सन्निवेश बदलचे जावंक सोल्युशन हाडचें तसलें जावंक समस्या पळोवन रावचें तसलें न्ही. बगार थंयसर जेजू थंय रावून तें एक समस्याक परिहार हाडचें तसलें आमकां चड आनी चड जावंक जाय. तें आमकां तूं कर. एक सभा तयार आसची. सभा ह्या दिसांनी मस्तपटी आमी रॅप्चरा विशयांत उलोवचें आयकता. सबारणी सबारणी सभेची परिस्थिती आमी पळयतना मोंतोनी आसल्या परिस्थिती ती पळयत आसतना असल्या सभेक सबारणी उलोवच्या त्या एका रॅप्चरा भाशेन वय जाल्यार म्हळ्यार एक खंयच्याच त्या पर्सिक्युशनांत ट्रिब्युलेशनांत पाशार जायनासतना आमी आमच्या सगळ्यांनी पळयता तसल्यान संगीतांत पाशार जावन येता. पूण एक शिकोवन त्या सडावत सगळ्यांनी उलोवची ह्या मस्त जाणांनी पातयेवची विशय जावन आसा ते लेफ्ट बिहायंड आनी टेकन अप म्हूण सांगून. आनी कसल्या सभेक देव ह्या परिस्थितींत आसल्या लूकवार्म परिस्थितींत आसल्या संवसारीपणांत आसल्या देवाच्या मोगांत जळोवन नातल्या तसल्या सभेक तो त्या संगतींतान बचाव करून तो ते पुरा जावच्या पयलें तांकां वयर व्हरता म्हळ्यार ते एक सवाल आमी करी जाय. आय एम नॉट गोइंग टू गीव द आन्सर पूण आमी ते सवाल करी जाय. ते जाल्यार आमकां कळटा. तयार आसावंक गी आमी म्हूण सांगून तयार आसावंक गी आमी. तयार नातल्या सभेक तो उखलून व्हरता गी तें एक सवाल आमी करूं जाल्यार तर कसल्या सभेक तो आशेता. देखून हें विजन जे देवाच्या उतरांत आसलें तें देवाच्या उतराक सरी जाल्लें तें जेजू बरी आमी जावच्याक. ಸುಕ್ಕು ಕಳಂಕ ಇಲ್ಲದ ಕನ್ನಡ ಅಂತ ಸಂತ ಸುಕ್ಕು ಕಳಂಕ ಇಲ್ಲದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಕನ್ನಿಕೆಯಂತೆ ಮಹಿಮೆನ್ ಬರಲೇರಿ ಸೊಭಾಯನ್ ಬರಲೇರಿ. त्या 5व्या अध्यायांत त्या उतरांनी आमी पळयता 25वें तावन मुखार 27 म्हण आसत थंयसर आमकां तें कळटा. तशें जावंक जेजू बरी चड हांव जावं तशें जायचें जाल्यार आमी जेजू बरी जाय. सो देखून आमी हें कित्या खातीर सांगलें गे म्हळ्यार आज तें आमचें तें चिंता आपणा कशें पूण हांगा हांव त्या हांतू हांवें वचोंक नजो. सगळ्यांतल्यान संवसारांत आमी पळोवचें जाल्यार पाश्चात्य देशांनी सोडल्यार त्या थंय तावन ही चड शिकोवन आमी पळयता आमकां एस्केप जावच्या विशयांत.
सो आमच्या देशांत आनी सबार देशांनी असलें एक तीव्र हिंसा क्रिस्ताचेर पातयल्ल्यांक ती थंयसर आसा. तर तांचे मदें आनी फकत थियरींत जियोवच्या त्या मनशा मदें देव फरक करता की व्यत्यास करता की म्हणलें एक सवाल आमी विचारूंक जाल्यार देवा खातीर कसले कश्ट येतीत जाल्यार खंयच्यान पाशार जावंक जाल्यारी आसात जाल्यार बचाव करता जाल्यार देवाक अर्ग. पूण तांतू आसात जाल्यार त्या दळा आमी तयार जाता. सबार देवाचे प्रॉफिट्स ऑफ गॉड दे आर आस्किंग प्रिपेर द चर्च फॉर पर्सिक्युशन म्हणटात. कित्याक ते म्हणटात? कित्याक म्हळ्यार दॅट इज द रियालिटी. दॅट इज द रियालिटी. सो आमकां कळाजे तसल्या सन्निवेशांत आमी कशें जियेजय सोम्या खातीर रावचें. असलें जाता आसतना मात्र तें साध्य जाता. मस्त संगती हांव पळयतना म्हाका हांव कितलो उणो त्या तसले संगती म्हणजे ते नांत ते कॅरेक्टर ती हे नांत थियरींत आसात. ह्या देवाच्या उतरान बरयल्लें आसात. थियरींत म्हळ्यार हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत तें म्हाका पळोवंक जावचें बरी चड आनी चड. आनी तूं बरयल्लें म्हज्या हक्काचें तें वय तें हक्काचें खंडीत तें हक्काचें तातूंत हांवें वसोंक जाय म्हाका खंयच्याची चड बूक लागता तें म्हाका कळोवंक जाय. ती बूक देवाच्या उतरा खातीर देवाच्या प्रेझन्सा खातीर पवित्रत्म्या खातीर देवाच्या लोकांच्या सांगाता खातीर तें आशेवचें म्हणजे तें ना जाल्यार हांगासर देवाक अर्गां हांगासर आसल्यांक सगळ्यांक तें आसा म्हूण आमकां कळटा. हेरान विशयांत आमी चिंतचे जाल्यार ह्या जर म्हणजे तें ती ना पूण हेरांच्या वत्तायक लागून हांव हांगासर आसा जाल्यार कोणी विचारतात म्हणल्या खातीर तर तातूंतल्यान हांवें भायर येवन हाचे खातीर आशेवच्या त्या आस्थानाक पवित्रत्म्या मुखांत पवित्रत्म्यान जागवणी दिता आसतना म्हजी दिश्ट सारकी जावच्या खातीर आत्मीक दिश्ट ती पळोवच्या त्या स्थितीक येवच्या खातीर संवसारांत हांव न्हिदोन पडलां जाल्यार हांवें उठोन जावच्या खातीर. आत्तां एक वाचलें आमी तें क्रिस्ताक नेसच्या विशयांत ताच्या पयलेच्या वचनांनी अशें सांगता तो रात पाशार जाल्या म्हणटा तो दीस उदेंक लागीं जाला आमचें तें साल्वसांव आमचें तें तारण आमी पयले पातयल्याच्या त्या वेळार ताच्या की चड लागीं आसा तो सांगता. देखून आज आमी उजवाडान चलच्या बरी काळोखांत रातीक करच्या त्या कामांनी आमी विलीन जायनासतना मेतेर जायनासतना रोमाकारांक 13व्या अध्यायांत त्या आमी 14 वाचलें पूण 11 हांव थंयसर तो सांगता सांपावन तो सांगता जागे जाया न्हिदोन पड नाका. आनी आज जर तो हांगासर आमचे कडेन उलयता जाल्यार क्रिस्ताचें सारकें आमचें तें आसच्या विशयांत म्हणटा आसतना तें काणये बरी न्ही बगार म्हज्या जिवितांत म्हज्या चिंतनांत म्हज्या दिश्टींत म्हज्या करण्यांत म्हज्या बोगणांत हर एक कडेन तसलें येवंक साध्य जावचे खातीर हें आमचें मागणें. देर इज ए स्टरिंग विदीन माय हार्ट. देखून आमी खंयसर चुकोन पडटावंगी म्हणल्यार आमी विचारूंक जाय सभेक मार्गदर्शन दिवन मुखार व्हरच्याक सभेन त्या लोकांक आमच्या अधीन दिल्ल्या लोकांक आमी सारक्या रितीन मुखार व्हरूंक क्रिस्ताच्या त्या सारक्यांत तें परिवर्तन रुपांतर जावच्या त्या दिशेन आमी व्हरते आसावंगी व्हरूंक शकतावंगी म्हणलें आमी पळोवंक जाय. एफेसकारांक 4थ्या अध्यायांत 22व्या तावन 32व्या वचनांत तें जस्ट हांव वाचता ओके. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून पयले आदली एक साल आसली आमी करतल्या उलयतल्या एका रितीन आमी आशेतल्या एका रितीन आमी दादोसकाय पावतल्या एका रितीन आमकां सळावळ आसली एका रितीन आमकां संबंद आसले एका रितीन तें हांगासर सांगता. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें परणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें. कोणें काडून उडयचें? स्वस्थ हांगासर आसा तुमी काडून उडयचें. तुमी काडून उडयचें. तुमचे अंतस्करेन तुमचें चिंताप नवें जायचें.
कोणें करी जाई, आमी करी जाई. कशें तें नवें करचें? देवाच्या उतरां मरिफात, देवाच्या आत्म्याच्या त्या उगडापणा मरिफात ताचे उतार आमकां येता आसतना ते उतार ते रिन्यू करता, म्हजे चिंताप रिन्यू करता. देवाच्या आलोचनेक, देवाच्या कुशेक ते विरोध आसले, ताच्या सोमीपणाक वळख जायनातलें तें सक्कड तें कोस्त लावन घालूंक आसा. तें चिंताप व्यक्तित्व ताच्या तें हाडूंक आसा. देवाचें प्रतिरूप करून रचलें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय. क्रिस्ताक तुमी नेसा जाय. वडोल आमी पळयलें तें तुमी करी जाय. एक काडून उडोवंक सांगता. कोणें काडून उडोवचें? आमी काडून उडोवचें. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी काडून उडोवचें. सबार सांगती कितें आमी करी जाय की तें आमी मस्तपटी आमी देवा कडेन सांगता. देवा तशें कर, अशें कर, तशें कर, म्हजें तें तशें कर, म्हजें तें अशें कर. तो सांगता तूं कर, हें कर. ह्या पासून सर कपटीपण तुमी पयस करा. कोणें पयस करी जाय? आमी पयस करी जाय. सो देव एक काम करता आमचें तें त्या वेळा आमी करूंक आसलें. ओके. एफएस घरांक बरयल्लें जावं दी, कोलोसे घरांक बरयल्लें जावं दी, ते दोनी सांगता बरयल्लें तें टिचींग ऑलमोस्ट सेम तें. ओके. तें आमी समजूंक जाय. आनी पयलें देवान कितें पुरा केलां जेजूच्या त्या सफरिंगा मरिफात, जेजूच्या सॅक्रिफिसा मरिफात, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा मरिफात, पवित्र आत्म्या मुखांत तो कितें सक्कड आमचें जावन आसा, आमकां ताणें दिलां, आमचें तें हक्काचें जावन आसा, तें सक्कड तें विवरावन जाल्या उपरांत तो सांगता हें सक्कड तें घेवन आतां ताचेर होंदोवन हांव तुमकां सांगता. तें तूं घेतना तुका हें सक्कड तुवें तें सोडूंक आसा. पूण जर हांव तें करना तें खंयचें वडोल हांवें आरंभाचेर सांगल्लें, हांव चिंता दॅट इज अ की. हांव तें ताच्या त्या 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 18 सांगल्ले प्रमाणे तें कोंकणींतलें ट्रान्सलेशन तें इंग्लिशांत ती वाचया, कन्नडांत वाचया, त्या वेळा आमकां चड समजतलें. कोंकणींत केल्लें तें इल्लें थंयसर मिस्टेक आसा म्हूण सांगून. ओके. सो तें आमी ताका चड आनी चड पळोवंक येतना आनी तें कंतार उडास दवरया. आयच्या स्टडींत आमी उडास काडलें तें तुजी पवित्रता देखता आसतना हांव देखूंक सत्तांगी पवित्र आत्म्या कडेन सांगून, पवित्र आत्म्या कडेन मागोवन, पवित्र आत्म्या म्हाका थंय व्हरनोस. ले चल म्हजे म्हणटा न्ही आमी कंतारांत, ले चल म्हजे जेजू सरशीन, येशू के चरणों में, देवा सरशीन, पवित्र आत्म्या म्हाका तूं व्हरनोस, म्हजो पडदो तूं काड, म्हजें तें काड, म्हाका पळोवंक जायशें कर, म्हाका आशेवंक जायशें कर. ती पवित्रता, ती सोबाय, ताचो मोग, ताचें सांगता तें एकवट आसतना ताच्या काळजाचो लागशिलो तो देवा तूं साध्य कर म्हाका. म्हज्या शेळेपणांत हांव भायर हाड. हांव शेळेपण जालां जाल्यार पयलें चड हांव जळोन आसलो जाल्यार म्हाका तातूंत भायर हाड. हाचे विशयान हांव विसरलां जाल्यार म्हाका परत तूं उडास हाडटा येता. उडास हाडटा आसतना हांव अधीन जाता तुज्या शरणा येता. तुका हांव समर्पण दिता. म्हजें तें एक नवें काम कर. सभेंत एक नवें काम कर. आमचें तें एक नवें काम कर. आमी सबारपटी तें उतार सांगता खंयचे तें सरल घेवन सार तिरस्कार करच्या विशयान. सोम्या आमकां सोडनाका तशें जावंक. आमी फकत उतरांनी मात्र सांगता जाल्यार त्या वेळा आमी तशेंच तें सार आमचें तें ना पगार सरल मात्र आमचें तें आसा. तशें जावंक सोडनाका. आमी दुसऱ्यांक सांगता त्या विशयांत. दुसऱ्या विशयांत आमी म्हणटा तें कोट करता तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांतलें तें स्पीकिंग अबाउट एक गॉडलिनेस विदाउट डिनायींग इट्स पावर. ताची सकत आमी इन्कार करता म्हणटा इंग्लिशांत. कोंकणीन दिल्लें बदलिलां तें गॉडलिनेस विदाउट पावर.
आमचे थंय तें दिसून येवंक आमचे थंय तें कार्यरुपांत आसचें तसलें जावंक तुवें साध्य करीत पवित्रत्म्या जेजू तुवें साध्य करीत तुजी कुशीत तुज्या उतरांत आसलें हर एक आमचें तें दायज आमकां तें मेळचें बरी तें जाय देखून त्या फावंडेशनाचेर रावन आमी वेता आसतना ह्या पासून सर कापटीपण तुमचें तावन पयस करा कापटीपण म्हळ्यार कितें नातल्लें आसा म्हूण दाखोवचें तसलें नातल्लें आसा म्हूण म्हणचें तसलें जैत नातलें तेडा हांव जैतेवंत म्हूण दाखोवन दिवचें तसलें ऑफकोर्स हे कन्फेशन आसा आय एम नॉट टॉकिंग अबावट दॅट देवाच्या उतरांत कितें सांगता तें आमी बावडटात तें घेवंक आमी कन्फेस करता तें विंगड पूण जर आमी एक फटकीरपणान जियेता बांदून घाल्ले जावन सांकळी जावन गुलामपणांत आमी जियेता जाल्यार ते दाळाय आमी फकत तें मुनोवन तें त्या गुलामपणांतले भायर येवचे खातीर पवित्रत्म्याची सहाय घेनासतना पवित्रत्म्यान दिल्ल्या उतराची सहाय घेनासतना मागण्याची सहाय घेनासतना देवाच्या मनशांची सहाय घेनासतना भावाची या भयणीची सहाय घेनासतना आमी थंयतान भायर येवंक आमी प्रयत्न करना जाल्यार ते दाळा तें कपटीपण जावन आसा कपटीपण तुमी पयस करा आनी एकामेकाक सत उलया खंयच्या विशयांत मुख्य जावन ह्याच विशयांत उजवाडांत चला एकामेकाक फटय नाकात नातल्लें आसा म्हूण सांगनाकात त्या आसलें ना म्हूण सांगनाकात अचकत काय आसल्यार एकामेकाक उसान सांगा देवाचें उतार सांगता स्वस्थ तुमचे गुन्यांव तुमचे अपराध एकामेकाक उसान सांगा ते दाळा तुमी भावार्थान केल्लें मागणें देव आयकता ओके कित्याक आमी सोमेस्त एका कुडीचे सांदे जावन आसा तुमकां राग येवचो नाका आसा राग येवचो आसा हय खंडीत येता आमकां सकळ्यांक येता थोड्यांक चड येता थोड्यांक उणो थोड्यांक पक्कन येता थोड्यांक सकास येता थोड्यांक दामून धरून रावंक कळटा पूण देव सक्कड पळयता आमचे संदेश दितल्या विशयांत ती ताका कळीत आसा संदेश आयकतल्या विशयांत ती ताका कळीत आसा रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका तुमी सगळो दीस रागान रावचेंय न्ही सैतानाक तुमी इडें दिनाकात येदोळ चोरी करतल्यान आतां पुणी चोरी करचें सोडी जाय कोणाक बरयलां हें देवाच्या लोकांक बरयलां ओके देवाच्या लोकांक बरयलां कृपेंत आसल्ल्यांक बरयलां देवा थंय आयिल्ल्यांक बरयलां तांकां तो सो इट इज ए कॉन्स्टंट आमी तवळ तें कितें काड उडोवचें आनी न्हेसचें तें करते आसा जें देवाच्या उतरांत हांव मागण्यांत पवित्रत्म्याच्या सहाय्यान पवित्रत्म्याक अधीन जावन देवाच्या उतरांत तावन आमकां तिदवण येता आसतना आमकां थोडे फावटी सवरतना देवाच्या उतरान बाप माली तो आमकां सवरता आसतना आमी आणकी चड फळ दिवच्या खातीर आमकां तो सवरता आसतना आमकां तो उज्यांतल्यान पाशार जावंक सोडटा आसतना ओके आमकां थोडे फावटी मिसअंडरस्टँडिंगांत दुखींत सूख समजणेंत दुसऱ्यांनी आमच्या विशयान सूख समजणी घेता आसतना तातूंत पाशार जावंक तो सोडटा आसतना थोडे फावटी आमी मागता सोम्या तूं म्हाका त्या एका पावंड्याक तूं व्हर न्हू पावय म्हूण सांगता आसतना थोडे फावटी असले संगती करतात आमी त्या रागार जाता आमी भावा विरोध भयणी विरोध रागार जाता थोडे फावटी पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरण जावन उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया ती सवय आमी करीसी सबार फावटी उलोवंक सांगूंक वेचारलें आमी रावयता थोडे फावटी म्हजी पतीन म्हाका सांगता थोडे फावटी गरज आसलें कितें सांगचें ह्या उलयतना ती कशी जागृत सांबाळ अशेंच हेरांत हांव तब्येत सबारांत हांव आयकूंक मेळ्ळां म्हाका ते करेक्शनाचे उतार
खंयच्या देवाच्या आत्म्यांत हांव तें म्हणल्यार म्हाका कळटा त्या दाडा हांव तें घेता. पूण थोडे फावटी सलवतान जावं येता. पूण आमी सत उलयते रावया, सांगते रावया, मोगान उलयते रावया, तिडवीते रावया. देवात हांव न्ही आमी चिंतचें सारकें म्हण त्या अर्थान न्ही, कोणीय तशें करचें नाका. आमी मागया एकामेका खातीर. कितेंय पळयता जाल्यार मागया आमी, मोगान सांगया आमी, उलयया आमी. आमचे तावन हर एकल्या तावन कपटीपण तें पयस वचूं न्ही. आमचें तें कितें नांगी तें देवा तावन आशेवें देवाच्या आत्म्या कडेन उतरान तावन पळोवन आमी आशेवया, मागया. सोम्या चड आनी चड तुजी सकत पळोवंक कशें येता, तुजें कॅरेक्टर म्हजें थंय पळोवंक कशें येता, तुजे गूण म्हजें थंय पळोवंक कशें येता, तुजे बरी मागणी करूंक कशें येता, तुजे बरी तुजे बापा सांगता वेळ करसूंक हांव अशें येता, बापाची खुशी करूंक अशें येता. पूण म्हाका जायना तें, हांव म्हणटा मात्र जायना तें. त्या कॅटेगरीन म्हाका घालता हांव. आमकां मस्त जाणांक मस्तो आशा आसात देवा खातीर. पूण तें कार्य रुपाक हाडच्यांत आमी मस्त फावटी सलवता, मोल बांदूंक सलवता. थोडे फावटी डिस्करेज जाता, थोडे फावटी दुसऱ्यांक सांगचें तें टेस्टींग जाता दुसऱ्यांच्या उलोवण्या मुखार. थोडे फावटी घरांत हांव थ्रू माय वायफ ऑर थ्रू माय रिलेशन्स, थ्रू द पीपल हू मॅटर इन माय लायफ, ते सबार फावटी थोडे तांचे तावन ते उतार येता आसतना थोडे फावटी ते आमकां टेस्टिंगाक तें येता. तें निजाय की आमी तसल्या वेळाचेर देवाक फेथफुली आशेवन रावता गे आमी तशें येता आसतना तें आमी रावच्याक. आमचें डिपेंडन्सी दुसऱ्यांच्या की चड देवाचेर आसूंक साध्य आमचे खातीर. हें सर देव शिकयता थोडे फावटी. तुजें डिपेंडन्सी कोणाचेर. दुसरें उत्तेजन करतात ते करनातले ते मेळनातले ते दाळा तुका तूं करता. हें सर जेजू बरी जावचें म्हळ्यार तेंच आमचो स्वभाव देवान बदलूंचो. आमचे पेशन्स, आमचे ते ताळमे, सोंसणीकाय ती ताणें करची. कशें थोड्या संगतींनी आमकां पाशार जावंक तो सोदता. थोड्यांक कितलें सांगल्यार ते आयकनातले दाडा आमकां आनकी तसली सोंसणीकाय देवा. आमी सोंसणीकाय चड म्हाका सोंसणीकाय दी म्हळ्यार देव थोडे फावटी एलाव करता थोडे सिच्युएशन्स. ते आमी घेवंक आमकां साथ दिसांक. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. सो हांगा मस्त संगती आसात. परत आमी वाचल्यार आमकां चड आनी चड जेजू बरी जावंक सोमी देवाची कृपा आमकां वाडटली. दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा. हांकारी उलोवणें, निस्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हें सगळें तुमी पयस करा. कोणाक बरयता? एफएस घरांक बरयता. 3 वर्सां पावलो थंयसर सेवा दिवन आसलो. तांकां शिस्कर्न तरबेत कर्ण तो आसून त्या एल्डर्सां लागीं तांच्या मलगड्या लागीं ताणें म्हणचे उतरां आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमकां वाचूंक मेळटा. तो सांगता दीस रात दुकान गळोवन तुमचे तावन हांवें कितेंच पाटीन दवरलें ना. तुमकां हर एक शिकोवन हांवें दिली. खंयच्या खातीर? हें पुरा तांकां शिस्त जावन उरोवच्या खातीर. आतां उपरांत तो थंय तावन गेल्या उपरांत तें पत्र तो बरयता आनी तांकां सांगता, उडासां काडटा कितें सक्कड शिकोवन दिल्ली हांवें तुमकां. त्या शिकोवण्या वरवीं कितें तुमी सक्कड तुमची जिणी बदल जाय. तुमी कितें काण घाली जाय आनी कितें तुमी नेसा जाय तें सक्कड तो सांगता आसा हांगासर. 4 अध्याय 5 अध्याय 6 अध्याय सकडान. ओके. आनी हांगासर जिणी बदलच्या विशयान तो सांगता. हें सक्कड करता आसतना चड ताच्या स्वरुपांत आमी वचूंक. एकामेका थंय दयाळायन आनी कणवळायन चला. क्रिस्त थंय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच बरी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षया. मस्त फावटी
आमी सूख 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 करता आसतना आमी सांगता दुसऱ्यांक असल्या सिच्युएशनांत हांव आसलो या अशें जालें तशें जाल्ल्यान हांवें सूख केली या हांवें तुका दुखयलें हांवें तशें उलयलो मस्त पुरासन जाल्ली म्हाका या मस्त टेन्शनार आसलो देखून हांव तशें उलयलो या तशें केलें जस्ट एक उदाहरण दिवचें तशेंच मस्त संगती आसूंक पुरो पूण आनी एकल्यान तशें तें रिजन दिता आसतना आमी त्याच रितीन घेता उगी आमकां आमी बक्षिल्ल्या त्या रितीन आमी आनी एकल्याक बक्षिता उगी आमचेच विशयान आमी कितें केल्लें म्हणून केलें खंयच्या कारणा निमती केलें म्हणलें आमी म्हणचें तें आनी एकल्या विशयान त्याच रितीन आमी म्हणटा उगी क्रिस्तान म्हाका कितलें बक्षिलां आनी तेंच सांगता क्रिस्तान तुमकां बक्षिल्ल्या त्याच मापान तुमी एकामेकाक बक्षिया एक उतार वाचून हांगासर हांव आज आखेर करूंक आशेता थिंका हांव हें स्टडी ही कंप्लीट आनी एका सेशनांत हांव करूंक आशेता कित्याक नाजाल्यार हांवें आमसरान थंय वचचें सो आखेर आमी करता आसतना मातेवाच्या वांजनांतले 11व्या अध्यायांत 28 आनी 29 मुख्य वचन 29 ओके तें आमी वाचया आनी आमी मागणी करया जेजू सांगता येया मुजे सरशी सोमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां दितलो विशय सो 28 वचनांत आमी तें म्हणटा आसतना जेजू बरी जावचें जाल्यार आमी दुसऱ्यांक सांगूंक शकता दुसऱ्यांक आमचे सरशीन येवंक साथ देसागी येवंक तांकां फ्रिडम आसागी येवंक आमी आपयतांगी येतना आमचें काळीज आमचें मोन तांचे खातीर तयार आसता टू बी लायक जिजस म्हणटा आसतना जेजू कितें करतो आसलो जेजू सांगता थंयसर कोणाक उद्देशून सांगता कश्ट केल्यांक वजन ववयतल्यांक तो सांगता म्हजे सरशीन येया हांव तुमकां दितलो विशय आमचे सरशीन कोणी तसलीं कश्टांचीं दुखांत आसलीं बेजारांत आसलीं उत्तेजनाक राखून आसलीं तसलीं आमचे सरशीन येतीत जाल्यार तांकां आमी विशय दिवंक शकता हांव विशय दिवंक शकता म्हजे हांव दुसऱ्यांक एक उत्तेजन जाता गी आशिर्वाद जाता तें एक सवाल आमी विचारया आखेर करता आसतना आनी उपरांत थंय सांगता म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका ओके दीस लास्ट पार्ट आज आमी त्या उतरां सांगता आखेर करता म्हजे हांव शिका लर्न फ्रॉम मी हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजोसो आनी तुमकां समाधान मेळटलें लर्न फ्रॉम मी आय एम जेंटल एंड लोली ऑफ हार्ट थंयसर सांगता आय एम जेंटल एंड लोली ऑफ हार्ट म्हजे हांव तुमी शिका आमी दुसऱ्यांक सांगूंक शकता म्हजे हांव शीक म्हूण सांगूं म्हज्या जिणेंत हांव शीक म्हज्या मागण्यांत हांव शीक म्हज्या सेवेंत हांव शीक हांवें मोग करच्या रितीन हांव शीक हांवें उलोवच्या रितीन हांव शीक हांवें आनी एकल्याक कुमोग करच्या रितीन हांव शीक हांवें आनी एकल्याक सवकसाय दिवच्या त्या तातूंत हांव तूं शीक म्हूण सांगूंक आमी शकता सो आमची आयची स्टडी आनी मुकली आनी एक भाग येतो चड जावंक जेजू बरी देखून आमी पळयता मुखार आनी ताचे दुसरे थोड्यो संगती आमी पळयता जेजून कितें केलें जेजू कशें उलयलो जेजून कशें पळयलें जेजूची उर्बा ताच्या बापाच्या घरा खातीर जेजू थंय तें बॉक्सांनी कशें तें वाडलें ताचें हें सकड
चड डिटेलांत आमी पळयता. पूण आज आमच्या मोतींत हें उरोवंक, ताचे तावन आमी शिकोवंक, ताचे बरी आमी जावंक, ताचे बरी दुसऱ्यांक आमी पावोवंक, ताचे बरी आमची उतरां तीं गूण करचीं, सवकासाय हाडचीं, बोगसूचीं, जीव दिवचीं, तीं पुरा तसलीं उतरां जावचे खातीर आमचें आयचें समर्पण. सो एक घडी भर सोम्या मुखार आमकां आमी काल्ती करया, उतरां विशांत उडासां काडया. देव खंयचेंय आमचे कडेन स्वस्थ रितीन खंयचेंय आमकां उलयलां जाल्यार, चॅलेंज केलां जाल्यार तें आमी घेवया. आनी खंयचें स्वस्थ रितीन देव उलयला. ओके, थोडे फावटी मेन कोर्स सर्व करता आसतना जेवणांत थोडे सायड डीश आसतात. थोडे फावटी आमी थोडे फावटी उतार येता आसतना जावयेत आमी तें मेन कोर्साचेर आमचें सगळें गमन दिवच्या बदलाक थोडे फावटी सायड डीश तेंच आमी घेता आनी ताचेर आमचें हें करता. देव कितें आमकां सांगता जाल्यार तें आमी घेवया. ह्या वेळाचेर देवा कडेन विचारया, देवा आज हें तूं जर उलयताय आसाय सांगतें आसाय जाल्यार कितें उद्देश आसा म्हज्या जिवितांत, तुका सभेंत कितें उद्देश आसा, आनी ह्या उतरांत तावन कितें तूं म्हज्या जिवितांत करूंक आशेताय, म्हज्या कुटुंबांत करूंक आशेताय, म्हज्या सेवेंत तूं करूंक आशेताय, म्हज्या सभेंत तूं करूंक आशेताय, तें तूं कर देवा म्हूण एक मागणें करया. आनी मोगळा बापा, आमच्या सुम्या जेजू, पवित्र आत्म्या, आमच्या काळजाचें ध्यान, तोंडाचीं उतरां तुका तीं मानवल्लीं जावं दीत. सोम्या तुज्या उतरां मरिफात आमचें तें तूं काम कर. तुज्या सत्य मरिफात पवित्र आत्म्या आमकां चड आनी चड रुपांतर कर. आमच्या काळजाची आशा जावन आसा आमी आसले बरी आसूंक, ह्या फाटीं सरोंक न्ही, बगार आमी मुखार वचोंक, मुखार सरोंक. चड आनी चड दीस वेता आसतना, तुज्या उतरांत पळयता आसतना, आराधन करते आसतना तुका आशा येतना आनी आशेत आसतना, मागण्यांत आमी रावता आसतना, सांगाता आमी मेळोन आमी अशें ध्यान करता आसतना आमकां तुजी सोबाय चड पळोवंक साध्य कर. तुका साकोन पळोवंक, तुजी रूच पळोवंक, तुजी सोबाय पळोवंक, तुज्या मोगान आमची खुशी खंय जावची पळोवंक, आमी चड आनी चड रुपांतर जावचें पळोवंक, ह्या शहराचेर तुजो प्रभाव पडचे बरी पळोवंक, तुका वळखनातल्या हेरांक तुजी वळख आमच्या मुखांतर, आमच्या जिविता मुखांतर जावची पळोवंक आमकां साध्य कर. सोबे तूं जाणाय आमी खंयसर चुकल्या पयलें, ह्या आदीं, ह्या आतां चुकतें आसा हांव तुका कळीत आसा. सोबे देखून एक नवें काम म्हजें तें, आमचें तें, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या सेवेंत, आमच्या सभेंत तूं कर म्हूण आमी मागता. तुजी उपस्थिती चड आनी चड पळोवंक आमकां साध्य जावं दी. सगळ्या तुजे बरी चड जावंक आमी आशेता. जेजू पवित्र आत्म्या हें साध्य करचें तुवें मात्र तें जावन आसा. आनी तुका तुजें सांगाता तुवें करता आसतना, तुवें उलयता आसतना, तुवें आमचें तें प्रेरेपण हाडटा आसतना तुका विधेय जावंक आमकां तूं साध्य कर. म्हाका तूं साध्य कर. सोम्या संदेश दितेल्यांक आनी संदेश आयकतल्यांक दोगांयचेर आमच्या सपनाचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट आसूं दी. तुज्या आत्म्याची सावळी आनी सकत आमचें तें आसूं दी, काम करूं दी. तुजें उतार आमच्या जिवितांत काम करूं दी. सोम्या त्या एका ओंप्यान ताच्या शेतांत कशें तें बी ओंपून तो न्हिदोंक गेलो आनी
न्हिदिल्ले त्या वेळार कशें तें किर्ललें आनी व्हड जाल्लें आनी फळ दिवच्या स्थानार पावलें की तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत काळजांत सोम्या तें फळ दिवंक साध्य जावं दी. आमी न्हिदता आसतना आमचे थंय आमचे भितर तुजें उतार काम करून दी. पवित्र आत्म्या तूं कर आमचे थंय हर एकल्या थंय आनी जेजूचे सारकें आमचे थंय चड आनी चड दिसचे परी तूं कर सोम्या. सांगूंक मात न्ही बगार तें नीज परगट करूंक आमचे थंय चडीत काम कर पवित्र आत्म्या. आमी सोडून दिवंक आशेता. आमकां साध्य कर. आमची आळसाई आमची बेजबाबदारी आमचे कपटीपण या आमचे ते तिरस्कार करचो स्वभाव रेबेलियन या अविधेयपण सकट कितें आसा जाल्यार तूं आमचे हर एकल्या तावन म्हजे तावन आरंभ कर हर एकल्या तावन तें काडून उडय सगळें. ही सभा तुजी एक तुका महिमा दिवची. तुजें नांव उंच उबारचें तसली आनी तें उंच उबारता आसतना सबार जाणांक तुजें थंय हाडचें तसली. आमच्या प्रेयर वॉकांत आमच्या हर एक कितें आमी करता गी तातूंत जेजूक आमी परगट करचें बरी. जेजूक दाखोवन दिवचें बरी. जेजूक उंच उबारचें बरी. आमकां साध्य कर पवित्र आत्म्या. आमकां समेस्तांक तुज्या हातान समर्पण करता. ह्या बायबल स्टडी मुखांत्र सबारांक ब्लेसींग जावंक आनी आमचे तावन ब्लेसींग जावंक तूं सुकुमो कर म्हूण मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.